माझे नाव सब ऑफिसर सनी फायदे. आमकां 8:03 कॉल येयले कंट्रोलासून सेईंग दॅट की बोट कॉट फायर म्हणून. सो इमिजिएटली गाडी टर्न आउट केली आमी. विदीन 10 मिनट्स आमी हांगा पावलेले आसा. पावतात आमी अशें पयलें की फायर चड व्हडलो आसा. आमी डायरेक्ट दुसरी आमची परवरची गाडी टर्न आउट करपाक लायली आमकां रिइन्फोर्समेंटाक. आनी पळयत जाल्यार हांगा 5 बोटी आसलेल्यो. तेंच्यांनी त्यो वयर काडलेल्यो कामा खातीर. थोडी स्पोर्ट्स बोटी आसलेल्यो आनी थोडे फिशरमॅनाची बोटी आसलेल्यो. टोटल 5 बोटी आसलेल्यो एज पर द स्टेटमेंट ऑफ प्रेजिडंट. सो प्रेजिडंट म्हणटा की कोण तरी आसलो आनी डायरेक्ट पयलो की बाबा डायरेक्ट स्पार्क कसो येयलो, डायरेक्ट ब्लास्ट टायप जालो म्हणपाक लागलो तो. असो तेंचो स्टेटमेंट करता तो. सो आमी आमचो होज सोडले विथ द फोम फायर फायटींग केली आमी. तरी फायर आतां सद्या कंट्रोलान हाडलेलो आसा आमी. सो आतां आमी प्रेजिडंटाक सांगलेलें आसा की आमकां JCB जाय, बिकॉज जो सगळो फायर आसा तो पोंदाक आसा. विदावट आमी फायर हूक आमचें कितें आसा विथ क्रो बार आमी फूल एफर्ट्स केल्ले आसा, तरी आमकां तें करूंक जायलें ना. मॅन पावर आमकां आनीक मॅन पावर जाय. आमकां JCB जाय. आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी तो JCB हाडटलो आनी मागीर आमी रावतले तो पर्यंत. सो जेन्ना JCB येतली तेन्ना तो बोट परतितलो आनी आमी फायर फायटींग करतले. सद्या पर्यंत फायर कंट्रोलान येयलो आनी फायर अंडर कंट्रोल जाल्लो आसा. फायरला खातीर काय ना. खंय हेड जाय आतां और कोको बीच नेरूल अंदाजे कितके लॉस आसा सादारणशी? लॉस अशें म्हणजे आमी एस्टिमेट करता, चालू आसा आमचें पळोवप. सो सद्या आमी रावला JCBक रावल्ले आसा. सादारण कितके बोटी आसा? टोटल 5 बोटी आसा. 3 बोटी फिशरमॅनाच्यो आनी 2 बोटी ज्यो स्पोर्ट्स बोटी आसल्यो पळय त्यो रिपेर वर्का खातीर तेंच्यांनी वयर हाडलेल्यो आसा. ओके. सध्या प्राथमीक जो हें आसा अंदाज आसा ते तुमचो घातपात आसा जे एज पर द लोकल्स म्हणटा तेंचें कितें पयलींचें कितें आसा तें आयकलें ते सांगता ते. सो कोणें घातला अशें म्हणटा ते. सो आमचें तेजेर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमी तुमकां कळयता रोखडेंच की बाबा तो कसो पेटलेलो ते. कितके बोट आसा ह्यो? टोटल 5 बोटी आसल्यो. येस 5 बोटी.